आम्ही परत एकदा गावात पावले पळया बायलांची तोंडां कशी आवडी सॅड जमा प्रॉब्लम अशें जाल्लें दिसता. कितें फावो हांकां दिसावडो करप गोवान कितें तरी जोडून हाडलें जाल्यार ते हांकां हेंच्या तोंडाचे हास पळयले हांकां हे लोकां बरी खळून हांसोंक ना खंय कोणाचें कितें आसा बरें वायट तितूंय हांकां येना अशी सॅड जाल्ले हो लोक कशें तरी सरकाराक हेंचे हे सगळें पळय तुमकां आमकां झाडाकडे रावले होते काय झाडाकडे पळया तुम्ही ही धनगरांची ही अशी यांची बोकड्यो रानान पोसून आपले पोट चलोवपी हे लोक आपल्याक आनी कितें तरी हांकां कितें तरी सरकारा कडेन कितें मागना बरे भशेन हेल्थान बरी उरची अशें तेंचे मागणें आसता आनी हे अशे रानान पोसून आपले कशें तरी पोटगी चलयता केन्ना सरकारा कडेन म्हाका जॉब दी म्हाका हें दी म्हाका तें दी अशे लोक हे मागिना आनी हेंचो गांव हो असो उद्ध्वस्त करून कितें तरी हेका आहा काय सरकारान तेंचेर लक्ष घालप चड गरजेचें आहा. पळयलें तुमी कशी ती आपले हे पोसून अशें हेंचें सुशिकात जिवन हेंचें ह्या जिवनाक कोण तरी येता आनी पाड घालता वायट दिसता. रानान भोंवन आपले पोसून आपले जीवन जगता ते लोक. तुम्ही आज कितले दीस जाले हांगा बसल्या? आज 35 दीस जाले न्ही. म्हाका सांगा आता तुम्ही अशी तेजे कडेन कितें मागलेले? आम्ही मॅडम कांयच मागून आमी फक्त आमकां वाज येता आनी हे सामके मिशिनरी चालू करता तितले बंद कर आमकां इतले त्रास दिवं नाका म्हणून आमी ताका बरे भाशेन सांगलें. तेन्ना ताका कितें सांगलें तुजे बाबा ते कोंबडे जे आहा चिकन जे ते तुजे दवर पूण हे इतले आमकां बंद कर म्हणून आमी आतां जवळ जवळ 3 वर्सां तेजे फाटल्यान लागली पांया पडली इतले करूं नाका आमचो वेदो मोठो गांव आमचे हेल्थ तेन्ना आमकां कितें तरी जगपाक जाय आमी कितें तरी आमच्या जिवाची कितें तरी भुरग्या बाळाची वेवस्था जावपाक जाय आनी ताका आमी हात जोडून सांगले इतले बाबा तूं करूं नाका फक्त इतलेच कर तुजे मोबायल बंद जालो म्हणून तुका वतान रावूं नाका म्हणटाले. परस काटा गांवान हांव परत एकदां दुसऱ्या फावटी येयला आनी हांवें ऑलरेडी तुम्ही पळया हे लेटर आमच्या NGO मार्फत आमी लेटर केला डायरेक्टर ऑफ हेल्थ सर्वीस म्हणजे पणजे हेल्थ डायरेक्टर आसा ताका केला मागीर पोल्युशन बोर्डाक सेक्रेटरीक हांवें केला मागीर चीफ सेक्रेटरी पणजे सेक्रेटरिएटान ताका केला आनी डायरेक्टर ऑफ फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक केला. कित्याक केला की हे लोक जे सांगता ते तांकां कानान आयकूंक येना काय कितें तेंच्या तोंडाचे हासरे म्हणटा ते सगळे गायब जाल्ले आसा. गांव हो असो आसूंक जाय गांवान लोक रावले न्ही जाल्यार ते हेल्थी आसतात आनी बरे आसता एन्जॉय आसता तांकां कांय पडून वचूंक नासता. पूण हे जे कोणे पार्सेकार म्हणटा पळय तेणे पळय हेंचेर एक संकट हाडून दवरला. हें संकट अशें आसा की हांकां हेंच्यांनी सांगोन बरे भशेन सांगोन सुद्दां आयकना. आतां कोर्टान खंय ताका फक्त हो रस्तो ओपन करा आनी आपले मशीन पळय आसा
ते मेंटेनन्स करपाक म्हाजी मशिनां पिड्ड्यार जातली, म्हजी मशिनांक मेंटेनन्स करपाक अशें म्हणून दिलें. ताका प्रोग्राम म्हणजे तुजी हाड चिकना, तुका हाडून हांगा वेवसाय तुजो परत चालू कर अशें कोर्टान बरोवंक ना. तरी सुद्दां ज्या दिसा ऑर्डर पास जाली रोड ओपन करा ह्या गांवकारांक लोकांक जेन्ना कोर्टाची ओपन केली तेंच्यांनी रोड सोडून भितुल्यान येवन बसले जाल्यार त्याच रातच्या पासून तेणें ती चिकनां हाडपाक चालू केले. तो वास परत चालू केलो आणि सगळे तेणें काम इल्लिगली परत चालू केलें. पंचायतीन हेंच्यांनी रिपोर्ट दिलो पण अजून काय ना. हांवें 4 जाणांक घातलेले आसा. कोर्टाची दिशाभूल करता का कितें अशें दिसता. हांगा 150-200 घरां आसा धनगर समाजाची जी घरां आसा तांकां काबार करपाक लागून सरकाराची कितें योजना आसा का कितें अशेंय आमकां दिसता. जेन्ना गांवचो लोक कितें मागता जाय जाल्यार दिवपाक जाय, कित्याक ते अंधविश्वासी. तांकां कोणेय येवन जर 4 उतरां सांगली न्हू ते ती आयकतात आनी आयकून त्या मनशा भशेन वागतात. हांगा तेजे वायट जावचे पार्सेकाराचे अशें कोणाचोय हेतू ना. तेणे जर आतां ह्या जाग्यार आनीक कसलो बिझनेस करता जायत ते लोक हॅपी आसा, कर बाबा. आनी हेज्या पयलीं त्यांचो कोणाकूच त्रास नासलो. आता कितली वर्सां जाली तो काम करता ते आता तेणे 10-15 वर्ष माहीत झाली त्यांनी. इतली वर्सां 10-15 वर्सां तो काम करता. केन्ना कोणे ऑब्जेक्शन हाडला काय? मग ही आतांच ही बायलां रस्त्यार कित्याक? आतांच हो गांवचो लोक भायर कित्याक? आता तुम्ही पयल्या आज संख्या कमी आसा कारण आहा तेका. कित्याक सगळीच जाणां आतां तेणें काम परत चालू केल्याक म्हणून आंतरुणान न्हिदल्या, जोरान न्हिदल्या, थंडेन न्हिदल्या. कित्याक ते पोल्युशनाचो इतलो तांकां त्रास जाता की अशा रितीने ते रेस्पॉन्स जाता. म्हणजे रिक्वेस्ट आसा ज्या ज्या जाग्यार हांवें लेटर केला त्यांच्यानी पर्सनल रातचे बिचे सडनली येवन विजीट करचे आणि ह्या लोकांक कितें तरी न्याय दिवचो. सरकारान खरें म्हणजे जाल्यार कोर्टाक जी दिशाभूल तो करता, कोर्टाची ऑर्डर कितें आसा आनी तो ऑर्डरची दिशाभूल तो करता, ती दिशाभूल तेणें करची न्हू. आनी तेजेर खरें म्हणून जाल्यार कोर्टानूय तेजेर लक्ष घालचें, सरकारानूय तेजेर लक्ष घालचें. ह्या डायरेक्टरांक सगळ्यांक हांवें जे लेटर बरयल्या तेंच्यांनी अचानक येवन ताका खबर नासतना येवन विजीट करचे आणि हे पळोवचे आणि ह्या लोकांक राखपाचें काम करपाचें. जगाची ना जाल्यानी मनाची तरी मनशांनी लज म्हणटा ती धरूंक जाय. आज पंचायतीतले फुड्यान आसा, पंचायतीन खरें म्हणून जाल्यार येवन पळोवपाक जाय. जिल्हा पंचायतीचो मेंबर जेन्ना इलेक्शनाक रावलो घराघरांनी वचून तेंची पांयां पडटालो. बायलांक जी वयान तेच्या परस धाकटी आसा तेंची पांयां पडला, भुरगीं जी जाणटी आहा तेंचीय पांयां पडला, भुरग्यांची सुद्दां तो पांयां पडला. कित्याक आपूण सदां तुमच्या वांगडा आसतलो म्हणून. आनी आज ही रस्त्यार बसल्या जाल्यार कोणाक हांगा दिसना की ह्या लोकां मदीं येवचें आनी तेंचे तोंडाचे तेंचे हास्य पळयला तुमी कशी सामकी हे जाल्ल्या भशेन. तेंच्या चेहऱ्याचेर तो हांसत ना. कोर्टाचें कितें जातलें कशें जातलें हे अशी तांकां चिंता आसा, भुरग्या बाळांची चिंता आसा, कामा कडेन लक्ष ना आनी हेल्थाचे अशा रितीनी सगळे पाड पडलेले आसा. सगळ्याच वटेन सगळीच जाणां हेल्थान बरी ना. आमी आज सेकंड टायम येयल्या. आमचे रिक्वेस्ट आहा हांगासरलो जो आमदार आहा तेणें खरें हातून बारकायेनी लक्ष घालचें. कोर्टाची ऑर्डर एक भशेची आसा आनी तो वावर करता दुसऱ्या भशेचे. तुमकां आमी दाखयल्या गाडयो कसल्यो व्हडल्यो व्हडल्यो चिकनाच्यो गाडयो येता खाली करतात आनी वयतात. कितें अजुनूय तेच काम तेजे कंटिन्यू आसा. ताका फक्त सांगलेले रोड ओपन करा. त्याने सांगलेले आपली मशिनां बिशिनां सगळी पाड पडटा, ती पाड पडची न्हू ते ताका मेंटेनन्स करचे पडटा, तांकां ऑयल घालचे पडटा, कितें घालता ते आपूण देखरेख करतलो म्हणून. आपूण वेवसाय चालू करतलो म्हणून ना. पण तो ह्या दिवशी ती कितें तरी किट्टी ताका मेळ्ळ्या तो उजो घालता. इल्ली किट्टी ताका मेळिल्ली आहा तो उजो घालता. आमचे रिक्वेस्ट आहा की हे असले कायद्याचे उल्लंघन करनाका. जे कितें करूंक जाय कायद्या प्रमाणे कर. तुका काम करपाक कोण आडयना, पण ज्या रितीने तू काम करता म्हणून हांवें तुका लास्ट टायमार सांगलेले की तुजी फॅमिली घेवन हांगा राव. म्हणजे आता परत रिक्वेस्ट तुझ्या भुरग्या बाळांक घेवन येवन राव, हांगासर राव. आनी ह्या लोकांक कितें त्रास जाता, तुज्या फॅमिलीक कसो त्रास जातलो तेन्ना तुका कळटलें. तेज्या फाटल्यान सदांच धांवप हें गरज नासता. तांकांय सांबाळपाची तितलीच गरज आसा. ते उदक खंयचें आणि तेल दिलं तेल असतं.